आमची स्टेट जी आसा पळय, गोवा स्टेट जी आसा पळय, ती 40,000 कोटी लोनान आसा आनी ते 40,000 कोटींतले जी कामां जाल्या पळय तातूंतलो एक प्रकार हो ना हांगा कोण येवन बसना ना काय ना. आतां अकाउंटेबिलिटी ना. जे कोणी मनशान रिक्विजिशन रेज केलें की आपल्याक हांगा बेंचीस जाय म्हणून त्या मनशाक सोदून हाडा. ताणें बेटे रिक्विजिशन कशें कितें काडलें. दीस इज अ वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी. ते दर्यान वतला आनी थंयसर सांगतलो बाग घालया म्हणून कशें जातलें. हें कितें हांगा बेंच नाका थंय घालया आनी सोडून दी. घाल्या ते घालया. ते बेंचार वचून बसच्या खातीर वाटो तरी दवरा रे बाबा न्हू. हें कितें स्क्रॅप यार्ड करून दवरपाचें थारायलां काय कितें. स्क्रॅप यार्ड जाता वता थंयसर. पयशे गेले खंय. जेन्ना स्टेट इतली लोनान आसा न्हय तेन्ना सरकारान खरें म्हटल्यार बुद्द वापरपाक जाय. जाता तितलो कॉस्ट कटींग करपाक जाय. एक्सपेन्सीस कमी करपाक जाय. शेवटी ही स्टेट व्हरून कर्नाटकाक घाणाक दिवची पडटली तुमकां. तनुज बाब, हे तुजे हाटल्यान जे बांक आसा आनी एक कितें तरी सेटअप आसा डिझायनाचो, तो मातयेन आसून पावसान आसून कोरमता. आनी हेजे फुडें जे जे पब्लीक फंड्स जे आसा जे येता, जे सँक्शन जाले हे काम करपाक, ते खंय ना खंय वेस्ट जाता अशें दिसता तुमकां. वेस्ट जाता. मोठ्या घराचे खंय पोकळ वाशे कळ्ळें न्ही. आनी आतां जर पोकळ वाशे जर जाल्या जाल्यार दुसऱ्याले सुद्दां जर वाशे हाडटा ते बरे हाडटा. एक म्हळ्यार आतां आमी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी म्हळ्यार आमगेलें इंडोर स्टेडियम कांपाल थंय आसा. आनी हे जे बाग जे तुमी पळयता पळय ते कोणा खातीर घाल्या, कित्याक खातीर घाल्या कोणाकूच खबर ना. आनी ते बाग घाल्या ते घाल्या. थंय येवन कावळो सुद्दां येवन बसना. मनशाची गजाल सोडून दी. आतां आमची स्टेट जी आसा पळय, गोवा स्टेट जी आसा पळय, ती 40,000 कोटी लोनान आसा. आतां लोनान आसून हाजो अर्थ लोन म्हणजे कितें, 40,000 मोडले आनी 40,000 कोटी जर मोडले जाल्यार ताजें कितें तरी डेव्हलपमेंटूच केलां आसतलें सरकारान न्हू. ते लोन काडून काय खंयच्या बँकेन डिपॉझीट दवरुना आसतलें. आनी ते 40,000 कोटींतले जी कामां जाल्या पळय तातूंतलो एक प्रकार हो मातसो दाखय बाबा. हो जो आसा पळय बाग, हो एकूच न्ही, अशे 4-5 घालून दवरिल्ले आसा. ना हांगा कोण येवन बसना ना काय ना. आतां म्हजें म्हणणें अशें आसा, खंयची गोश्ट तुमी तयार करता करा, बरी गजाल आसा. अकाउंटेबिलिटी ना. कित्याक तर सांगता, जे कोणी मनशान रिक्विजिशन रेज केलें की आपल्याक हांगा बेंचीस जाय म्हणून त्या मनशाक सोदून हाडा. ताणें बेटे रिक्विजिशन कशें कितें काडलें. दीस इज अ वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी. तूं बेटे सांगतलो ते दर्यान वतला आनी थंयसर सांगतलो बाग घालया म्हणून कशें जातलें. ताका विचार करपाची गरज आसा. समथींग सेन्सिबल यू पीपल हॅव टू डू इट. हें कितें हांगा बेंच नाका थंय घालया, अर्थच ना ताका. कोणी वापरप ते. अरे आनी सोडून दी. घाल्या ते घालया. ते बेंचार वचून बसच्या खातीर वाटो तरी दवरा रे बाबा न्हू. ती वाटूय थंय ना. हें आतां कितें, तें मेटलाचें कितें हाडून दवरलां तें हाका नॅशनल गेमी खातीर हाडिल्लें काय कित्या खातीर खबर ना. कित्याक हाडून उडयलां म्हणजे बाबा ते कोण लोकांनी येवचें न्ही. हें कित्याक स्क्रॅप यार्ड करून दवरपाचें थारायलां काय कितें. स्क्रॅप यार्ड जाता वता थंयसर. लिपेज ना काय ना. पयशे गेले खंय. कित्याक प्रश्न येता खबर आहा. ह्या पयशांची न्ही फक्त वाट लायल्या. खंयच्या खंय एक्सपेंडिचर केला. जेन्ना स्टेट इतली लोनान आसा न्हय, प्रत्येक स्टेटींतल्या मनशाचेर लोन आज कितलें आसा खबर. पर हेड 2,50,000 2,40,000 सुमार आमी प्रत्येक व्यक्तीचेर लोन आसा. जन्माक येणारो भुरगो सुद्दां ताजेर लोन आसा. येतलें आतां मजा अशी, जेन्ना अशे प्रॉब्लम आसा पळय तेन्ना सरकारान खरें म्हटल्यार बुद्द वापरपाक जाय. जाता तितलो कॉस्ट कटींग करपाक जाय. एक्सपेन्सीस कमी करपाक जाय. कळ्ळें न्ही. एक्सपेंडिचर कमी करा आनी गोंयच्या स्टेटीक वाचया. कारण जर लोनां जर वाडली न्हू, शेवटी ही स्टेट व्हरून कर्नाटकाक घाणाक दिवची पडटली तुमकां.
आनी मागीर बोवाड मारूं नाका आमची स्टेट कर्नाटकान मर्ज जाली म्हणून आनी महाराष्ट्रान मर्ज जाली म्हणून। मागीर जर उलयत न्ही चॉपलां काडटा तोंडाच्यान धरून, चॉपलां काडटा पांयांच्यान, कळ्ळें न्ही, आनी तोंडार मारता मागीर तुमगेल्या। मातशें विचार करा, कळ्ळें न्ही। सरकारानो लोकांनी अशें म्हणच्या परस तांच्यांनी म्हणच्या पयलीं हें सारकें करून घ्या मातशें। हें अशें जें जाता पळय हें परत अशें चुकी जावचें न्ही।